आमी विश्व संमेलनांत यशस्वी जाल्या जाल्यार ते माणसबानावरूय जाल्या खंडीत तांचो सांगात आमकां मेळ्ळो आनी ते आमच्या सांगात वावुरले. तशें ते वॉर हांव वचून एक 30 दिसांनी वॉर एंडेड. एका नमन्याचें पिशें कित्याक म्हळ्यार आमी तें पिशें भांगर ना जाल्यार येदी व्हडली कारी कोंगण्यान जावची ना. आमी दिसपाचें मीस वयलें आनी थंय आल्तारीर हांव चडलो आनी लोकां कडेन उलयलो. कोंकणी TV कॅनडा हाच्या सर विक्षकांक म्हजे नमस्कार. हांव आसां डेनिस मोंतेर. भास, संस्कृती, कला हाचे उदरगते खातीर कोणीय जर एकलो पुरत्यान पुरतो आपल्या जिविताचो मोलादीक अवका वांटो ताका दिवन वावुरला तर तो एकलो आसा विश्व कोंकणी कलारत्न एरिक बा वोझेर. सर विक्षकांक म्हजे प्रणाम पाठयतां. आतां आमच्या संवादाक तुमी कान जाया. एक कार्य मांडो फेस्त आनी ह्या मांडो फेस्तांत म्हणजे तें आमच्या माणसोबाणाच्या व्हड कार्याच्या सिंकलेंत पयलें व्हडलें कार्य म्हणटा हांव. वय वय परब मागीर आयिल्लें. बरोबर मागीर कूल. 1991 वर्सा माणसोबाणाच्या व्हड कार्या सिंकलेंतलें पयलें मांडो फेस्त जाल्या उपरांत दुसऱ्या वर्सा 1992 वर्सा 1992 आनी एक व्हड कार्य माणसोबाणान उबें केलें. 9 दिसांची परब. परब म्हळ्यार फेस्त. हय. ताचे विशयी थोडें जाणयताय. बलमाटा ग्रावंडार तें आसा केल्लें. वय आमकां म्हळ्यार तितल्या भितर एक नांव पडलें. पयल्यांतलें पयलें व्हडांतलें व्हड कार्य माणसोबान करता म्हणून. त्या संप्रदायांत आमी परब आसा केल्ली. परब 9 दिसाचें फेस्त. तातूंत भारतभर तावन पंगड आयिल्ले तांणी प्रदर्शनां दिलीं. व्हडलें कार्य ते दमस जाल्ल्या पुरा कोंकणी कार्यां पैकी व्हड कार्य. मुंबय, गोंयां, केरळा तावन, बेंगळूर तावन, सगळ्यान तावन मस्त पंगड आयिल्ले सादर करूंक. 9 दिसांनी व्हड कार्य केलें आनी व्हड नश्टी बगलो म्हूण आयकता. वय नश्ट म्हळ्यार नश्ट आमच्या प्रयत्नाचो एक वांटो. आमी लाभा खातीर कांय केल्लें ना. संस्कृती उरोवच्या खातीर आनी मट्ट उंचलें दवरच्या खातीर नश्ट बोगीस पडटा. तशें परबेंती आमकां व्हड लुकसाण जालो. आमी संग्रह करूंक सकले उणें खर्चलो चड. आतां कोणाक दुरसा जालें आमी. आमकां तर दुरसा जालें सगळें. आमकां पिशें म्हणून. एका नमन्याचें पिशें कित्याक म्हळ्यार आमी तें पिशें भांगर ना जाल्यार येदी व्हडली कारी कोंगण्यान जावची ना. वय ताच्या उपरांत 1993 वर्सा म्हळ्यार 1993 परत अनेक 23 दिसांचें अनेक व्हड कार्य सांत. वय तुमी आमी माणसोबाणान म्हणून हाडलें. वय त्या विशीं थोड्यो गजाली आमकां सांगताय. वय आमी परबेच्या लुकसाणेर सोलवून हारून रावले नात. आमी सांत येवजण केलें.
आणि ते 23 दिसांची 23 दिसांची सांत. आणि तूं हर एका प्रदेशांत कोंकणीच्या कलाकार आयले, कला सामान सामग्री प्रदर्शना साहित्य हाका प्रदर्शना खातीर हाडले. वय त्या उपरांत सांजेचे सांस्कृतिक कार्य आसताले, स्पर्धे आसताले अनेक व्हड कार्य. तातूंत पावसांत तुमकां मस्त लुकसाण केलें म्हणून वय पावसान लुकसाण केलोच. त्या वरवीं चिंतलो तितलो फायदो म्हणून न्ही, पूण आमी लोकांक चड जावन संपर्क करून पावोना तशें भोगतात. लोक येवन सोय म्हणून जालो पावस आनी आसले तशें इल्ली चलवणी तातूंत आमी भोगली म्हणून दिसता. ताच्या उपरांत परबेंत आनी सांतेंत जाल्लो नश्ट त्या खातीर उण्या खर्चार आनीक चड व्हडलें येवजण करया म्हणून एक मतींत आयलें तुमच्या. आनी हांव चिंत्ता तें संगीत सोबाण त्या उद्देशान आसा केल्लें. तें 12 वरांचें कळमीत नासतना चलचें संगीत कार्य. तें कशें जाल्लें, कशें तातूंत आमी एका नमण्यार यशस्वी म्हणयत. खर्च उणो केलो, आदार जालो. तें आमी डॉन बॉस्कोलांत केल्लें. 1994 वर्सा, म्हळ्यार 1994 सकाळी तावन राती म्हणसर. आनी त्याच वर्सा परत आनी एक व्हड कार्य केलें, धबधबो, संगीत धबधबो. वुडलँड्स हॉटेलाच्या सालांत जाल्लें. आनी ताका ती आमची फिल्मी तारां कोण रोहिणी हट्टांगडी, जयदेव हट्टांगडी ती पुरा सैरी जावन आयिल्लीं. तें बरें कार्य, बरें सजलें. आमकां म्हळ्यार सोलवणी एक आडखळ म्हणून आमी लेखून आमी आमचीं कामां करीत गेल्या. सो एका फाटल्यान आनी एक दुडवान लुकसाण जाल्यार आमी साधनान उणें जावन तुमचें साधन ते लोकां मुखार समा उजवाडाक आयलें. तें खंडीत. ताच्या उपरांत 1995 वर्सा म्हळ्यार 1995 बस्ती वामन शेणै हांचे संगी मेळोन पयलो विश्व कोंकणी संमेलन तुवें सांगात दिवन उबो केल्लो. हांवें मात न्हय, हांवें आनी म्हज्या सांगात्यांनी माणसोबाणाच्या सांगात्यांनी लुई पिंटो. आनी तो तुज्याच म्हळ्यार तुमच्या सहकारांत तो चड जावन उबो जालो. तो मरता वर एक सांगतालो आमी विश्व संमेलनांत यशस्वी जाल्या जाल्यार ते माणसोबानावरूय जाल्या. खंडीत. तांचो सांगात आमकां मेळ्ळो आनी ते आमच्या सांगाता वावुरले. आनी हांव 2 वर्सां लगभग बस्ती वामन शेणै उठ्ठूक संवसारभर भोंवला कोंकणी लोकांक मेळून. अशें मस्त काम जालां तातूंत. हांव चिंत्ता तें USA आनी UKंत तुका मस्त उलोवपाक मस्त अवकाश दिल्लो आनी तुज्या उलोवपा वरवीं लोक मस्त जागृत जाल्लो आनी पिचारत पडलो कोंकणींतय. हांव म्हणलें आयकलां हांवें. तशें जालें. म्हळ्यार म्हाका उलोवंक आसा म्हणून आनी म्हाका जागो दिलो ना. त्या उपरांत म्हाका खंयी एका ल्हान संदर्भार आयकून ना ताणें उलयजेच म्हणून हटधरून वेवस्थापकांनी म्हाका उलोवंक दिलो. आनी उलयल्या उपरांत मागीर सांगचें न्ही. मागीर त्या उपरांत आमी एक म्हयनो USAंत भोंवल्या गांवांनी. त्या दरम्यान आमकां तांची वळख नासली. ते सडावत GSB आहले. ह्यात विश्व कोंकणी संमेलना खातीर ताका तयार जावन 500 दिसांची भोंवडी
वय तुवें आयोजन केल्लें वय तुज्या मुखेलपणाखाल वय आनी तुका सांगात हें आसलें वय आनी सबार देशभर तुमी गोवल्यात ती भोंवडी हाका तयाराय जावन सहकार मागोवंक पंगडा सहकार मागोवंक या दुडो सहकार मागोवंक अशें तुमी भोंवडी म्हणून एक आसा केल्ली वय तातूंत संगीत आहलें मागीर हांव उलयतालो विशय सांगतालो आनी आदार मागतालो आदार म्हळ्यार दुडू असो मात्र न्ही तुम्ही येजे वय सबयजे म्हणून विश्व संमेलनाच्या यशस्वींत एक व्हडलें मॅच जालें न्ही आनी ते GSP लोकी बस्ती मामी वळखतालो तुमी हें करनातलें जाल्यार जायनासलें माण समाजा शातेक ते वळखले वय पयल्यान पयलें वय सो जावं एक तृप्ती आसा एक तृप्ती काळजांत आमकां मसराणांनी आमच्यांनीच ल्हान करूंक पळयलें वचून वचून हो कोंगण्या उठसर वाला आनी खंयच्या खंयच्या उतरांनी आमकां ल्हान करूंक पळयलें तरी आमी ल्हान जाले ना आमी जाणा आसले आमी करचें काम कोंगण्याच्या बरेपणा खातीर ते कोंगणे जावं क्रिस्तांव जावं आमी सांगता मेळून केल्या मात तें काम कामाक सोबय आसा अशें आमी आमी आमचें काम करते आमी आमचें न्हय आसल्या मदें रयसाल्या वय वय की न्ही वय तें व्हडलें काम तें व्हडली कीर्त ती माणसोपणाक ताच्या उपरांतलें वर्स 1997 वर्स माणसोपणाक माणसोपण जल्मोवन 10 वर्सां जालीं त्या वय आनी तें दशमहोत्सव आसलो आनी त्याच वर्सा कलांगणाक बुन्यादी फातर गेल्लो वय आनी त्या दीस सांजेर पुनव सुमार फामाद कलाकारांच्या जम्यान पुनव म्हणलें कार्य तुमी आसा केल्लें त्या विशयान थोडें उजवाडाय वय त्या पुनव कार्यांत त्या वेळार आसले प्रमुख कोंकणी गवपिण्यो हांकां आमी वट्ट घाल्लें आमची आलोचन कशें म्हळ्यार ही पुरा तारां वय सांगता मेळटात आनी पुनव घडटात पुनव घडटा यशस्वी कार्यक्रम तांतू अनुराधा दारेश्वर समाजान वय मुंबयचे कलाकार हेनरी डिसूसा विक्टर गॉन्झेलो वय आनी GSP कलाकार आसले प्रमुख मात्र प्रमुख वय वय आतां बुन्यादी फातर गेलो पूण माणसोपणा लागीं त्या वेळार आतां कांय देडकी नातल्ली दमडी नातल्ली लोकांच्या दैरान तुमी फातर बुन्यादी फातर गेलो आतां दुडवाक ससाय मागोवंक आनी लोकांचो सहकार मागोवंक तुमी दायजा दिव्या यात्रा हातीन घेतली वय 100 दिसांची न्ही दायजा दिव्या यात्रा आमच्या कामा पैकी एक व्हड काम 100 दीस घरांत भायर रावन आमी थोड्या जाणांनी गांवान गावून घरांनी वचून एक दिवटी पेटोवन हर एका घरांत आनी तांचे कडेन उपकार मागून ही दिवटी जिवी दवरा ही कोंकणी संस्कृतीची संप्रदायाची दिवटी आनी तुमचो आदार आमी जिवे धरूंक करच्या प्रयत्नाक दिया कलांगण आमी बांदून आसा व्हडलें येवजन फुल्या फाकली दिया म्हणलें आनी एक 10 लाख रुपये त्या हातूंत सुरेच्या यात्रेंत आमी वट्ट गेल्या त्याच्या उपरांत हाकाच लागून गल्फ यात्रा हैदराबाद मुंबय यात्रा या मुखल्या वर्सा यात्रा वयर यात्रा वय कळ्ळें न्ही वय चिंतल्यार पुरो आसा पूण लोकांक जागोवंक आनी तांचो आदार मागोवंक यात्रा खंडीत उपकारल्यो आनी नवे सांगो तुमी बांदले त्या वरवीं वय नव्या मनशांक तुमी मेळ्ळ्यात वय आतां मुंबयांत थोडे कवी आनी तशें तुमकां मेळ्ळे गोंयांत मेळ्ळे हैदराबादांत मेळ्ळे न्ही आतां ताच्या उपरांत 2001 इसवेंत
संस्कृती बचाव आंदोलन अभियान जसं 1 तारखेर नाही तुम्ही सुरू केल्लें न्ही अभियान वय ताच्या उपरांत त्याच डिसेंबरांत 1 तारखेर कलांगणाचो पयलो हंत उक्तावण जालो 2001 इसव्यांत न्ही गे वय आनी त्या दिसता अजून पासून वय कळनासता म्हयन्याळी मानसी एक चालू दवरल्या वय आदल्या महिन्यांत 60 आनी 6 म्हयन्याळे मानसी जाल्यो 200 हय 260 आनी 6 260 आनी 6 म्हयन्याळी म्हणजे जाल्यो 2001 तावन 22 वर्सां आमी कळीत नासता वावर केला पावसान आमी भितर करता पावस ना जाल्यार भायर करता ओट्टू एक व्हडलें साधन हें आमी तें व्हडलें साधन म्हूण गाजोवना खंडी जावन व्हडलें साधन कित्याक म्हणल्यार खंयचेय एक सरकारी वेवस्थेक सयती कळमीत नासतना इतले 22 वर्सां एका म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा एक कार्य दिवचें तितलें चली जायचें न्ही आनी तें माणसोपणा वरी मात साद जालां आनी ती एक माणसोपणाचें व्हडलें साधन तें वय आनी पयशे आसून न्ही तेवूड आसतो पयशे आसून न्ही कांयच पयशे नासता एक उण्यान एक 60 आनी 65 65,000 हर एका म्हयन्यांत खर्चूंक आमच्या कडेन कांय ना जाल्यार लोकां कडेन मागून आमी मुखार येयलां पूण आनी वेगीच्याक आमी रावूंक ना कित्याक म्हळ्यार आमकां तातूंत धादोसकाय आसा खंडेचा 2003 वर्सा 2003 मांडो उत्सव सुमार 950 आनी 4 गांव पितांचो आशिल्ले सादारण गिन्नेस दाखलो रस्त्यात असल्यांचो व्हड कार्य तें तसलें कार्य सांत लुईस कॉलेजीच्या सेंटनरी ग्रावंडार तुमी मांडून हाडिल्लें वय तातूंत खंयचे खंयचे पंगड आसले सादारण कितले पंगड आसले फिरगज्यांचे पंगड तशें कितले आमी फिरगजे भोंवन कोणाक आसक तसा फुडें तांकां ओट्टू घालून आमच्या तरबेतदाराक तांच्या फिरगज्यान धाडून हें चलयल्लें ताच्या आदल्या वर्सा आमी मांडो फेस्त केलो उडासतो तो केन्ना सुमार वर्सां आदी वय वय पूण सदांच ताचेच एक हें म्हणलें वय ताचें व्हडलें वय वर्शन म्हणलें बरें या तातूंत हातूंत गोंयचे पंगड आसले वय मागीर मुंबयचे आसले बेंगलोर आसले वय मागीर पुरा फिरगज आमच्या दियाच्या फिरगज्यांचे सुमार पंगड आसले माणसोपणाचो पंगड आसले एक पंगडाक आमी तरबेतदार धाडटले तरबेती करतले खंयचेय पद परत येनातल्या बरी आमी पळयतले एक पट्टी करून जॉयल बॉब पिरेर तसो संगीत निर्देशक आसलो वय संगीत गुरू म्हणून बरें सांबाळलें तें वय सेंटनरी ग्रावंडार ताच्या उपरांतल्या वर्सा 2005 तुमी युवा जाणां खातीरच एक आतां युवा जण शेळेतात आमच्या कोंकणीच्या कार्यक्रमांनी येनात म्हणलो एक अपवाद आसल्यान तांकांय वोण घालूंक घालच्या खातीर युवा महोत्सव म्हणून एक कार्य चलोवन वय तातूंत संगीत नाच आनी फोकाणां म्हळ्यार तरणाट्यांक युवा जाणांक लागचे तसलेंच थल एक रूप दिल्लें ताका तुमी तुमकां एक ल्हान नाटकुळो या तशें बसती जाल्यात गी तशें वय हर एका पंगडाक आमी अवधी दिताले हांव तितले अवधी स्पर्धा बरो स्पर्धा बरी आसलो वय ताच्या उपरांतल्या वर्सा 2008 इसव्यांत निरंतरी कोंकणी निरंतरी तुमी म्हणून हाडली
कोंकण्यांतल्यान न्ही सदांच सगळे आमच्या संवसारांत. संवसारांतल्यान व्हड कार्य तें. हय. त्या कार्या विशयांत तुमकां मस्त समज आसतलें कित्याक म्हळ्यार त्या कार्या फाटल्यान तुमी वेवस्थीत रितीन बारीक बारकायेन एक घडये खिणाचें तांचें चलन तुमी मोतीन धरन तितल्या वेवस्थीत रितीन तें म्हणून हाडलें. तशें जाल्यार मात तें दाखल्याक योग्य जालें. हय. ताचे विशयान तुमी खंडीत इल्लेशें सांगात म्हाका. वय आतां ताच्या विशीं आतां कितें कितले सांगचें? गावपी कोंकणींत ते 1700 वयर 1700 700 आसा न्ही 11 वय कितले की गावपी ताचो आसले. आनी कितले पंगड की आसले 6.5 वयर पंगड की 40 आनी 4 पंगड आसले. 40 घंटे निरंतर गायन करूंक सकाळीं आमी तयारी केल्ली, पदां दिल्ली, तांकां तरबेती दिल्ली आनी मागीर कितें करियत कितें करूं नजो म्हणलें तांकां सांगलें. आनी हांगा येतच भितर एकच परतून ब्रिफींग जालें. आनी स्टेजीर येता म्हणसर तांकां कळीत ना खंयच्या घडये वय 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 समान निर्देशन तांकां दिल्लें. वय इतल्या वेळार इतलेंच कडेन पावचें, इतल्या ताच्या भायर वचून भितर वचून वय आनी तांचेर बरो नियंत्रण दवरून तुमी सगळें कार्य बऱ्या वेवस्थीत रितीन त्या देखून तें गिनीस दाखल्याक योग्य जालें. हय. तातूंत खंयचीय सुकामुख जावन नासली न्ही. खंयचें जायनासतना बारी सोबीत करून तें कार्य सोंपलें. 2 दीस व्हडलें. ते खंडी जावन माडसोपणाच्या मुकुटाचें व्हडलें तीख तें. वय. ताच्या उपरांत कलांगण दुसरो अंती उक्तावण जालो त्याच वर्सांनी न्ही. वय. कलांगण म्हाका दिसना दुसरें कोणें करूंक सक्ती आसलें म्हणून. आनी हांव चिंता त्या कार्याक आमचे राष्ट्रपती वय तीय हजर आसली. वय. मागीर आमचो गव्हर्नर कर्नाटकाचो गव्हर्नर आनी स्मारक मंत्री चीफ मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर अद्वानी सयती त्या कार्याक पावले.